गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आयज सांगे मतदारसंघाचो दौरो केलो। ह्या वेळार तेमचेवाडा सांगे हांगासर आशिल्ले पायकदेव देवस्थानाक ताणें भेट दिली। तेमचेवाड्यार आशिल्लो पूल हो नव्यान बांदतले, तशेंच देवळाच्या जिर्णोद्धाराक सर्वतोपरी मदत जातली अशी म्हायती ताणें दिली। आमच्या पायकदेव देवाचें दर्शन घेवपा खातीर त्याच बरोबर पायकदेवाचें देवूळ कितपर्यंत जालां हें पळोवपा खातीर तेजी नियाळणी करपा खातीर आयज आमचे मदीं गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री श्री डॉ प्रमोद सावंत हांगासर आयिल्ले कडेन आसा। त्याच बरोबर आमचे आमदार श्री सुभाष फळदेसाय हेय हांगासर आसा। आयज ताणें सगळें म्हणजे देवळाची देवूळ खंय पर्यंत पावलां, कितपर्यंत पावलां, डोनेशन कितें जालां ही सगळी वासूस केल्ली कडेन आसा। हांव विनंती करता आमचे आमदार हाणें ह्या देवळा विशीं सविस्तर म्हायती दी। नमस्कार। पायकदेव देवस्थान म्हणजे आमचे आराध्य दैवत आणि संपूर्ण सांगेकारांचे आणि संपूर्ण गोंयभर जे भाविक आसात आणि त्या देवस्थानाचे जिर्णोद्वार जाता आणि तो एक वेगळ्या पद्धतीन देवूळ बांदतात आणि हे वेगळे पद्धतीन देवूळ बांदता आसतना आमच्या गोंयचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आमकां खूब मदत केल्ली आसा। प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष ज्या वेळार देवळाची आमी सुरवात करताले आणि त्या पयले मिटिंगेक ताणें आश्वासन दिलें की आमी हांगा कितें तरी वेगळे तरेचें देवूळ बांदपाक जाय जाका ऐतिहासीक म्हत्व प्राप्त जावपाक जाय आणि हें देवूळ एक फावटी बांदले नंतर 400-500 वर्सां ताचें लायफ आसपाक जाय, तातूंत सिमेंट वापरप ना आणि जाणे करून एक आमचे मार्बला तुजे हाजे स्टोनाचें हें देवूळ बांदपाचें, तातूंत भितर सिमेंटाचो RCC स्ट्रक्चर आसचो ना, कॉपर आसतलें, वूड आसतलें, स्टोन अशा पद्दतीचें देवूळ अर्दे सुमार उबें राविल्लें आसा। आणि मुद्दाम जावन आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ह्या देवळाच्या बांदकामाची पाहणी केली आणि ताजें काम खंय पावलां हाची आमच्या देवस्थान समिती कडच्यान म्हायती घेतली आसा। सो आतां पर्यंत आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी खूब मदत ह्या देवळा खातीर केल्ली आसा आणि हाचे फुडेंय तांणी कोणा कोणा कडेन उलयल्लें आसा। निश्चित स्वरुपान तांचो आशिर्वाद आसले कारणान हें देवूळ बेगोबेग कंप्लीट जातलें। तशेंच एक आमी म्हणजे देवूळ कंप्लीट जाता आसतनाच आमकां हांगा येवपाक एक डबल वाहनां सुटपा सारको एक बरो ब्रीज करपाक जाय। ताजे सादारण टेंडर सादारण म्हाका दिसता की 18 कोटी कितें सुमार टेंडराचो आमी अंदाज बांदला आसा आणि ताजे खातीर एक आमचो कन्सल्टंट अपॉयंट जाल्लो आसा आणि हे कन्सल्टंट काम केल्या नंतर आमी अपेक्षा करतात 1-1.5 वर्सां भितर देवूळ कंप्लीट जाता आसतनाच हो ब्रिजूय कंप्लीट जावचो आणि लोकां भाविकांक बरी सुविधा निर्माण जावची। म्हणूनच आयज आमी परत एक फावटी दोतोर प्रमोद सावंत हांचे मन काळजांतल्यान ह्या समिती तर्फे आमी स्वागत करतात। मागता डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्र्या कडेन 2 शब्द तांणी ह्या विशयाचेर सांग्यावेल्या पायकदेव हाचें दर्शन घेवपा खातीर हांव म्हजे बरोबर डॉ सुभाष फळदेसाय म्हजी पुराय समिती हांगा हजर आसा। पायकदेव हे तसो सांगेकारूच न्हू, पुराय गोंयचे भावीक ह्या देवाच्या निमित्तान येता आनी ज्या पद्दतीचें तें देवूळ तांच्यांनी करपाक घेतलां ताजें हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स म्हणपाक कांय हरकत ना, कारण अशा पद्दतीचें कन्स्ट्रक्शन की हें 1600 शतक म्हणजे शिवकालीन अशा पद्दतीची सगळी स्ट्रक्चर्स बांदताले आणि ते तेंच्यांनी आतां करपाक घेतलां। खरोखर तेंचे मना पासून अभिनंदन करता। सरकाराच्या वतीन बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर ते लोकांक ज्यो हांगासर जाय त्यो दिवपा खातीर सगळींच आमचें पुराय सहकार्य आसतलें। समेस्त बाकीचे भावीक आनी ते मेळून हे जें मंदीर बांदता ताका म्हज्यो खूब खूब शुभेच्छा
एज अ मुख्यमंत्री आणि वैयक्तीक तुमच्या बरोबर सदोदीत आसा. पण सरकाराच्या वतीन वेगवेगळ्या बेजीक फॅसिलिटीजा खातीर सदोदीत त्या देवस्थानात आमच्या सहकार्य पुराय आसा. थोडे फाटल्यान उबे रावा. कदाचित मंगळार तुका फोन करतलो. Point